मनीस निस्वार्थी मनीस आपणाक कितें मेळटलें ना मेळटलें हे चिंतिनासतना सदांच लोकां बरी रावपी लोकां खातीर काम करपी आमी सदांच पळयता. एक मडगांवान बरे तेचे मुवमेंट आनी सावथ गोवान बरे मुवमेंट आनी बरे मुवमेंट आसता आनी बरे इश्यू तो घेता. देवान ताका बरी आरोग्य दिवचें, बरें आयुश्य दिवचें, तेजे फॅमिली तेंच्या सगळ्या घरच्यांक बरें आयुश्य मेळचें देवा कडेन मागता. त्या संवसारान जायते मनीस जल्म घेता आनी कांय करिनासतना वयता. आमच्या सावय बाबाक देवान जल्म दिला आणि त्या जल्माचे सार्थक आयज पासून सावय बाबान करून दाखयला आणि अशेंच ताका देवान धीर दिवचो, शक्ती दिवचो जेणे करून तो मुखार आपणाचें काम बरे रितीन लोकां खातीर करतलो. आयज आमच्या मदीं पार्टीचो अध्यक्ष आसा, इज व्हेरी लकी. बर्थडे केक हांगा बर्थडे सेलिब्रेट करून काँग्रेस हावजान लोकांचें घर, गोंयकारांचें घर काँग्रेस हावज. आमचो अध्यक्ष आहा गिरीश चोडणकर बाब, आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन, डॅशिंग, पावरफूल, गोंयच्या लोकांचो एसेंब्लीन आवाज आनी गोंयच्या एसेंब्लीच्या भायरूय आवाज असो आमचो LOP युरीबा भालेमा, आमचे यूथ प्रेसिडेंट आसा, आमचे महिला प्रेसिडेंट आसा, आमचे बाकी सगळे OBC चेअरमॅन आसा, आमचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसा, आमचो प्रोटेस्टाचो इंचार्ज जेन्ना भंडारी आहा आयज ताका पुलिसान परत मारला. सो आमकां सगळ्यांक एक इन्स्पिरेशन दिवपी आमचो सावयो, तेच्या इंटेलिजन्सान आमी बारीकसाणेन ताका पळयता. सो आयज तेंचो बर्थडे सेलिब्रेट करता, देवा कडेन मागुया ताका अशीच बरें आरोग्य आनी बरी शक्त मेळची. आनी मागता सावयो कडेन की तेणी केक खड्याक करून Happy birthday to you. Happy birthday, dear Savio. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday, dear Savio. Happy birthday.